सर काल एक हें येयलो रिपोर्ट येयलो NIOचो आनी कितें जालें ते म्हणटा की जे म्हादईचें डायवर्जन आहा तेजो गोंयचेर इम्पॅक्ट जावचो ना म्हणून तुमचें हेजेर मत कितें आहा? राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्था जी आसा ही आमच्या देशांतली सर्वोच्च संस्था आसा आनी तेंचे 3 शास्त्रज्ञ जे आसा ते एक निबंध बरयता आनी हो निबंध एका प्रतिश्ठीत जर्नलान प्रकाशीत जाल्लो आसा। पूण तो निबंध जो आसा तो एकंदर त्या परिसरान जे पर्जन्यमान आसा पावस पडटा त्याचो जो उपलब्ध डेटा आसा त्याचो अभ्यास करून तेंच्यांनी हो निष्कर्ष काढलेलो आसा। हे तिगूय शास्त्रज्ञ जे आसा हे अजिबात म्हादयच्या खोऱ्यान गेल्ले ना किंवा प्रत्यक्ष त्या वाठारान कितें परिस्थिती आसा, जंगल थंय कशें आसा, एकंदर त्या जंगलाचेर कितें परिणाम जातालो, मागीर उदक जर वळोवन येयलें जाल्यार तेचे दुश्परिणाम जे आसा जाल्यार त्या रानटी जनावरांक कशें भोगचें पडटाल्यो ह्या संदर्भात तेंच्यांनी अभ्यास करूंक ना आनी तेंच्यांनी ज्यो उपाय योजना तितून सुचयल्ल्यो आसा तितूंतल्यान म्हाका हास्य काय रडचें हें कळना की येदे व्हडले शास्त्रज्ञ जे आसा तेंच्यांनी त्या वाठाराक भेट दिवपाक जाय आसली आनी तुमी जेन्ना जबाबदार अहवाल प्रकाशीत करता तेन्ना त्या वाठारांतल्या लोकांचो त्या गजालीन आस्पाव करपाक जाय आसलो। कारण आमी जेन्ना निबंध लिहिता तेन्ना तो निबंध वस्तुनिश्ठ जावचो आनी तेतून खंयच्याच पक्षाची बाजू घेवची न्हू ही जबाबदारी त्या लोकांची आसली। पूण त्या शास्त्रज्ञांनी ते तशें करूंक ना आनी एकंदर जो अहवाल बरयल्लो आसा तेतून तेंच्यांनी बरयला की पर्यावरणाचेर वन्यजीवाचेर व्हडलेशे दुश्परिणाम जावचे ना। तुमी कशें सांगूंक शकता जावचे ना? कारण हो विशय जो आसा हो सद्या सर्वोच्च न्यायालयान पावलेलो आसा आनी सर्वोच्च न्यायालयान ह्या विशयाचेर आतां हेच्या फुडें निर्णय जावपाचो आसा। त्या शिवाय गोंय सरकारान केंद्रीय वन पर्यावरण हवामान बदल मंत्रालय आसा तेंचे कडेन आपली बाजू मांडलेली आसा। राष्ट्रीय वन्यजीव सल्लागारान आजून लेगीत कर्नाटकाक परवाने दिवंक ना कित्याक तांकां खबर आसा की हो टायगर कॉरिडॉर आसा, व्याघ्र भ्रमण मार्ग आसा आनी ह्या व्याघ्र भ्रमण मार्गान अशा प्रकारचो प्रकल्प येत जाल्यार कितें तेचे दुश्परिणाम जावंक शकता ही तांकां बेस बरी म्हायती आसा। हे जे शास्त्रज्ञ आसा ह्या शास्त्रज्ञांनी हो जो अहवाल तयार केल्लो आसा हो ते त्या संस्थेन बसून तयार केल्लो आसा आनी तांकां जी उपलब्ध म्हायती मेळिल्ली आसा त्याच्या आधारार केल्लो आसा। तेका लागून हो अहवाल जो आसा हो खरो म्हणजे डिसेंबर 2024 तेंच्यांनी हो निबंध दिल्लो आनी तेच्या उपरांत तो निबंध प्रकाशीत जालो। 1 वर्साचो कालखंड तेका जाल्लो आसा। पूण अशें आसतना हेचेर बातमी जाता तेचे वयल्यान कळटा की कर्नाटक कशा पद्दतीन वेगवेगळी जी षडयंत्रां राबयता तेचीच ही एक मोहीम आसा आनी आपलो दबाव जो आसा तो एकंदर राष्ट्रीय स्तराचेर पडचो आनी आपलो मार्ग जो आसा तो निर्भय जावचो, तितून अडचण येवच्यो ना म्हणून परते परते कर्नाटक सरकार हे सगळे उपद्याप करता। पूण हो विशय सद्या सर्वोच्च न्यायालयान असल्या कारणान त्या अहवालाचो व्हडलोसो परिणाम जावचो ना। पूण एकंदर लोकांची दिशाभूल करपाच्या नदरेंतल्यान हो जो अहवाल आसा तेचो वापर जो आसा हे कर्नाटक सरकार करताले आनी करीत आसा।